भटक्या गोरवांक आलाशिरो मेळपाचो विशय जाग्यार पडना। रस्तो अपघातात साबार गोरवांचे बळी वतात, पूण परिस्थिती जैसे थंय आशिल्ल्याचे दिश्टी पडटा। नावेली ते चिंचणी मेरेनच्या NH 66 रस्त्यार भटक्या गोरवांक लागून लोकांक साबार समस्या निर्माण जायत आसा। ही गोरवां रस्त्यार बसून रावतात। ह्या भटक्या गोरवांचो बेगोबेग बंदोबस्त करचो अशी मागणी सध्या नेट धरता। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते नॅशनल हायवे 17 जी आता 66 जाला, ह्या 66चेर आसात आनी आमचे फाटल्यान तुमी पळयतात की गोरवां कसो रस्तो ब्लॉक करून मोदी बसोन आसा ती। ह्या गोरवां खातीर कितलेशे लोकांले जीव गेले कडेन आसात। फाटल्या दिसांनी गरमी जेन्ना आसता त्या टायमार ही गोरू रस्त्यार येनात आनी आतां जेन्ना पावस पडटा त्या टायमार ही तेजी रस्त्याची गरमी घेवपाक जाय म्हणून ही ह्या रस्त्यार येवन बसतात। हांगा कितलेशे पयलीं एक्सिडेंट जाल्ले कडेन आसा। आज ह्या जाग्यार सुद्दां कितलेशे एक्सिडेंट जावन लोक मेले आसात, लोक डिसेबल जाल्ले कडेन आसात। पूण हांगा ऑथॉरिटी जी आसा ही कोण कांयच पळयना, न पंचायत पळयना, ना म्युनिसिपालिटी पळयना। ह्या गोरवांचो बंदोबस्त करप कोणें? फाल्यां कोणी मोडतरेक हांगा हेंचो बंदोबस्त करतले। हेचे खातीर मागतात की बेगीच्या बेगीन ह्या गोरवांचो बंदोबस्त करचे म्हणून। आनीक सांगपा म्हणल्यार ह्या गोरवांक सद्याक रावपा ठिकाण म्हणटा तेन्ना ती खंयी रावतात आनी अशें करून मागीर रस्त्यार येवन बसतात आनी लोकांले जीव घेतात। हांगा खरें एक ऑथॉरिटी आसपाक जाय आनी त्या ऑथॉरिटीन ही गोरवांचो बंदोबस्त करपाक जाय। आतां पंचायतीक PWD ह्या सरकार हांकां फंड्स म्हणटा दिना, रोडार येता म्हणटरीक तो फंड्स जो आसा हो PWD दिवपाक जाय आसता, पण ही दिता काय ना म्हण तें खबर ना। म्हणूनच लोक हांगा मागतात बेगीच्या बेगीन ह्या गोरवांचो बंदोबस्त करतो। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख।